संजीवनी शुगरकेन फॅक्टरी फाटली 3-4 वर्सां जालीं आतां बंदूच आसा आनी ही बंद आसलेल्या कारणान जे स्पेर पार्ट्स आसा आनी जे सामान आसा हें फॅक्टरीनूच तशेंच पडोन गेल्लें आसा. आनी त्यामुळे काल एक पुलीस कंप्लेन जाल्या की काही सामान जे शुगरकेन फॅक्टरी भितर आशिल्लें तें चोरयेक गेलां म्हणून. आनी हें जेन्ना ही चोरी जी आहा 15 तारखेक उघडकीस आयली, कारण जेन्ना फाटले एडमिनिस्ट्रेटर आहा ते रिटायर जातकूच जेन्ना नव्या एडमिनिस्ट्रेटरान ताबो घेतलो तेणी तेन्ना शटर जेन्ना ओपन आहा तें पळयलें आनी जेन्ना पळयलें की काही सामान आहा तें भितरलें चोरयेक गेलां म्हणून, कारण शटर ओपन आशिल्लें आनी 15 मार्चाक हें सामान ना जाल्लें. आनी तेजी काल फोंडें पुलिसेन कंप्लेन केली आनी ती फोंडा पुलिसांनी रजिस्टर केल्ली आसा. आनी त्यामुळे जेन्ना तांकां सांगलां की तुमचें सामान जें इनवर्ड तुमी केल्लें आसा, जें कितें कितें सामान आशिल्लें तेजें लिस्ट हाडून दिया आनी त्या प्रमाणे कितलें सामान भितरलें मीस जालां त्या प्रमाणे तेजो एस्टिमेट केलो गेलो वयतलो आनी त्या प्रमाणे कितें आहा ती फुडली चवकशी सुरू जातली म्हणून. फोंडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.